सांगिल्लें आसा की वास्कोचो केटीसी बस स्टँड हो आमच्या खातीर वास्कोकारां खातीर खूब इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसा. पूण तो खूब इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसलो तरी सगळ्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतल्या शिवाय आमी थंय कांयच करपाना हें आमी पयलीं सांगिल्लें आसा. सो प्रेजेंटेशनाची आमी पयलीं नॉर्मल प्रेजेंटेशन केल्ली. लोकांचो डिमांड आयलो की आमकां वेवस्थीत सगळें दाखय म्हणून खंय खंय ऑक्झिलरी ज्यो सर्विसीस आसतल्यो त्यो खंयच्यान पुराय करतल्यो त्यो सगळ्यो आमकां एकदां दाखय आनी देन वी वील ऑल कम आउट इन टोटल सपोर्ट म्हणून. सो आमी तांकां सांगलां की हें सगळें एक पीपीटी प्रेजेंटेशन बरें करा म्हणून आनी एक 3D हातून म्हणजे लोकांक थंय कितें जातलें जे मिसकॉन्सेप्शन आतां जे रुमर्स सगळ्या कडेन स्प्रेड जायत आसा आनी थोडे हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता जे रुमर्स स्प्रेड करता की हो प्रोजेक्ट वास्कोच्या बऱ्या खातीर आसा, हो म्हज्या बऱ्या खातीर न्ही, हो पुराय वास्कोची इकॉनॉमी वाडोवपा खातीर प्रोजेक्ट आसा. सो कितें त्रुटी आसा कितें फॉल्ट आसा ह्या प्रोजेक्टान थंय तुमी आमकां डेफिनेटली नजरेक हाडून दिया. पूण लोकांक रॉंग मिस इन्फॉर्मेशन दिवं नाका. आनी लोकांय कडेन हांव मागतां की हो प्रेजेंटेशन आमी चड करून 22 ते 25 तांणी सांगलां आमकां 20 तारखे भितर आमचे सगळे रेडी जातले म्हणून. सो 22 ते 25 मे ह्या मे मागीर आमी सगळ्यांक दाखयतले आनी सगळ्यांचे संमती घेवनूच आमी फुडें वतले. सगळ्यांक कन्विन्स करूनच म्हणजे बाबा हय आनी तेय कन्विन्स हवय आमी कन्विन्स करपा प्रयत्न करतले. ज्या दिसा सगळे दोनूय गोष्टी जातल्यो त्या दिसा हो प्रोजेक्ट फुडें वतलो. त्या खातीर हांव तांचे कडेन मागता की जे भायर अफवा फैलायता 30-70 म्हाका याद जाता हो 30-70 म्हणून पयले कोणे तरी स्प्रेड केल्लो. हांव नांव घेना कोणाची, ताणें पयलो स्प्रेड केल्लो. सो असलें कांयच ना. दीस प्रोजेक्ट इज अ 55-45 शेअरिंगाचेर.